काल जे अधिवेशनाचे सेशन सुरू झाले आणि सुरवातीकूच जो आमचे गोंयकार चार भावांनी जो आवाज केलो आणि हेजी घरणात्मक हो जी इन्सिडंट जालो तेजो निशेध करता. आज आमकां सांगपाक सोदता की विधानसभा ही सर्वोत्तम आनी सर्वोच्च अशी आमी मानता, जाल्यार त्या जागेचें पावित्र्य जेंच्यांनी राखपाक जाय अशें सगळ्यांनीच आमच्या आमदारांनी राखपाक जाय, तशें जनतेनूय तेजें पावित्र्य राखपाक जाय. पण जी काल गोश्ट घडलेली आसा ह्या गोश्टीचो आमी पूर्णपणे निशेध करता आनी अशा वक्तव्याक आनी अशा कार्याक सरकारान केन्नाच थारो दिवपाक जायना आनी अशा कर्तुत्वाक जितली कठीण आनी कठोर शिक्षा आसा ही करपाक जाय अशेंय बी मागणी करता. ह्या माध्यमांतून सांगपाक सोदता की अशा तरेचे कृत्य खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीनी जर करपाचें जर धाडस केलें आनी लोकांचें जनमत जिखपाचो जर प्रयत्न केलो जाल्यार हो अपयशी ठरतलो. सरळ सरळ जर जाका मैदानान येवन जर आमच्या लोकांचें जर मत जिखपाचें आहा जाल्यार तेणी कर्म करचें, बरें कार्य करचें आनी जे कार्या खातीर लोक तांकांय बी मानता अशा तरेचें कार्य करून ह्या राजकीय क्षेत्रांत अग्रेसर जावचें. अशा तरेची जी कामां कोणी जी केल्ली आहा ह्या भाशणाची जी फूस आसा तांकां सुद्दां हेंच्यांनी विचार करपाक जाय की अशा तरेचें काम करून खंयच्याच राजकीय पार्टीन हेजो सपोर्ट घेवन अशा तरेचें कार्य करचें न्हू. The voice for Coin.